आम्ही हांगा एकठांय जाल्यार पीसफुल कॅन्डल मार्च प्रोटेस्ट करपाक तुम्ही पळोवंक शकता की सरकारांतलेच आयज आमदार उलोवंक लागल्या खंय तरी सरकाराक भिवन ती नांवां घेवंक सोदिना तांकां खबर आहा अशी सेम केस मांद्र्या जाल्ली आनी आयज पळय ते भुरगे गेल्या पळय हिस्ट्री सिटर तेच थंय इन्वॉल्व आसले तेन्नाय लोकांनी मागलेले तेजेर इन्क्वायरी जावची म्हणून तशेंच रामाचेर 3 ना 4 हल्ले जाले तेणी पुलीस स्टेशनार सगळे एविडन्स दिले तरी पुलीस डिपार्टमेंटान एक्शन घेवंक ना आता साधारण आमचे हल्ले मनीस जे पळय व्हिडिओ करता लोकांक जस्टीस दिवपाक लागून जाल्यार आमकां पुलीस स्टेशनांचेर आफयता आनी एक वर भायर दवरता आनी आमकां हे हिस्ट्री सिटर कशें ट्रीट करता वयल्यान म्हाका कितें सांगता की जो सीएम आसा जावं मिनिस्टर आहा तेंची नांवां घेवं नाका नाल्यार तुजेर 2-3 सेक्शनां घालता आनी तुका भितर उडयता आमकां साधारण मनशांक अशें करता जाल्यार हिस्ट्री सिटरांक एक अशें सपोर्ट करता आयज तुमी पळयलां आसतलें की मांद्र्या अशेंच जालें आमचो कलंगूटचो एक जावूय एक्टिविस्ट विलास म्हणून तेका सुकूर जळोवन मारलो खंय तरी लोक इसारले तेका उलपण मारलो आनी गोंयकार तेन्ना खंय हाडले का म्हाका खबर ना गोंयकारांनी सुशागात रावले म्हणून तेंकां कितें दिसलें रामाकूय भंय घालतले आनी कोण आमचे यूथ एक्टिविजम करपाक फुडें येतले ते येवचे ना कित्याक रामाक मारतले आनी भंय घालतले लोकांच्या भितर हांव सरकाराक सांगूंक सोदता आमी भिवपाचे ना तुकाच भिवपाची गरज आसा कित्याक आयज तुवें आमकां आपयले PSIंक सांगून जर तुज्या ब्युरोक्रेट्साक यूज करून तूं आमकां आपयता पुलीस स्टेशनार आनी सांगताय की बाबा 1 वर पयलीं 2-3 वर दीस म्हाका म्हाज्या वांगडा टायम पास केलो आनी मागीर म्हाका 1 वर भायर धरून सुण्या पास केलो आनी म्हाका तो सांगता तुजेर सेक्शनां घालता का सीएमाचें केन्ना आनी नांव घेत आमी तुका भियाना रे नाल्यार तुजी 27 तुजी लायकी दाखयता तुका अजून लोकांक जस्टीस दिवंक कळना मरे जाल्यार आमी तुका कितें ते दाखयता गोंयकार कितें पळय ते एकट्या भुरग्याक तूं हात लावन दाखय ह्यान फुडें आनी तुज्या हिस्ट्री सिटरांकूय सांगता आमी गोंयकारच्या उठात न्हू तुजी खंय फुटतली पळय ती तुका कळटलें हांगारूच फुटीर आमदार हाडले तुजे त्याची केक खावपाक तुका 2 दीस 2 ना येयलो खंय तूं आनी आयज रामांक जस्टीस मेळपाक तुका दिवंक जायना म्हणून तुका सांगता फुटीर आमदारांक घेवन नाचोना काय तुझे कितें आहा पळय ते जस्टीस दी आनी तुज्या होम मिनिस्ट्रीकूय सांग बेश्टे भुरग्यांक टार्गेट करूं नाका आनी तुज्या PSIंक ते हे चलयता पळय सांगोळटा हे जुमरू हे कितें मजनू कितें चलयता कितें मुजरा चलयता पळय तेकाय सांग म्हाज्या वाटेक घेवं नाका म्हणून नाल्यार आमकां दीपक गडेकर गोंया भायर सरचें पडटलें पुलीस डिपार्टमेंटाक एक्सपोज करचें पडटलें आमच्या वाटेक घेवं नाका आमी गोंयकारा खातीर आनी गोंयकारा पासा खातीर आमी झगडटा आनी आमची जमीन आमची माती आमचे उदीक आनी आमी ह्यान फुडें गोंयकारांक त्रास जावंक दिवचे ना आमचे एक्टिविस्ट आमकां लागून झगडटा आमी गोंयकार सगळे भायर सरतले आनी तुका मारक पडटले इतलेंच तुका सांगता चड उलोवंक सोदिना हांव इतलेंच तुका सांगता आनी होम मिनिस्ट्रीक सांग बेश्टे लोकांच्या विनाकारण वाटेक वचो नाका म्हणून थँक्यू देव बरें करूं